मायमोगाचो येवकार हांव भक्ती पै बाळगी. सर्वेक पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. पिळगांवकारांक परत पुलिसांची नोटीस. पारंपारीक पुजेक लागून जावं येता कायदो आनी सुवेवस्थेचे प्रश्न निर्माण. पीआयक जाप विचारपाक गेल्ले पिळगांवकार फुरियोज. कळ सोसून आसात, काडू नाकात कळी, जाप दिवपाक आमी तयार. मुळे पारोड्या साळावलेची पोरणी मुखेल पायपलायन फुटून शेतां बागायतींची भोव नाशाडी. सरकारान ताबडतोब हाची दखल घेत बागायतदार आनी शेतकारांक लुकसाण दिवची भरपाय. फुडें आयल्या मागणी. राज्यांत उष्णतायेचे ल्हार चालूच. खर उष्णतायेक लागून भलायकीची जतनाय घेवपाचो आयएमडीचो सल्लो. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. पिळगांवच्या लोकांक गांवचो प्रश्न सुटावो जावपाक जाय काय नाका. पुजा दवरल्यारय कायदो आनी सुवेवस्थेचो प्रश्न येतलो अशें म्हणत ज्या लोकांनी पुलिशेंत गांवांतल्याच लोकांची कागाळ केल्या तांकां पिळगांवकारांनी शिटकावणी दिल्या. आमी मोव रावल्यात ते गांवच्या बऱ्याक लागूनच. वाद उस्तून काडू नाकात. जशाक तशी जाप मेळटली. पळयात पिळगांवचें प्रकरण. पिळगांव दिवचल वाठारांतल्या खणमाल येरादारी वेव्हाराचो आनी धोक्यात येतले पर्यावरण आनी गांवचो शांतीकायेच्या मूलभूत हक्काचो प्रस्न सुटावो जातलो काय तरसादीवरी हुमकळत रावतलो हें आतां काळच सांगतलो. ट्रकवाल्यांनी कागाळ केली म्हण दिवचल पुलिशेन पिळगांवकारांक नोटीस धाडल्या. तांची कारण जाणा जावन घेवपाक पिळगांवकार दिवचल पुलिशेंत गेले. आयकात ॲडव्होकेट अजय प्रभुगांवकर आनी पिळगांवच्या थळाव्यांक. ह्या 7 फेब्रुवारीक आमचे जे थोडे कामगार आसात, निलेश कारबोटकर, बाबूसो कारबोटकर आनी अनिल सालेलकर एका ऑर्डर अंडर सेक्शन 126 ऑफ BNSS जी सर्व जाल्ली त्या खातीर आयज आमी विचार विनिमय करपा खातीर PI कडेन येयल्ले की ऑन वॉट बेजीस तूं कंप्लेन हेंचेर फायल केल्या. कित्याक म्हाका तरी दिसता की 1 जानेवारी जो आसता पळय तो वार्षिक मया तळ्याचेर तेंची पुजा आसता. ते सगळे जाण ते पुजेक आसलेले. पुजे दिसा तेंच्यांनी खंयचो लॉ अँड ऑर्डर बिगडलो हो आमकांय खबर ना. पूण आमी विचारपाक गेल्ले की ऑन वॉट बेजीस तुमी फायल केल्ली. तो आतां आमी PI ना DYSP ना थंयसर. तो PSIन आमकां सांगलें की काही ट्रक ओनर्सांनी तेंच्या अगेन्स्ट कंप्लेन दिल्या म्हणून. सो आतां कितें कंप्लेन दिल्या तें आतां पळयतलें. आमकां 19 तारीख म्हणून 19 तारखेक आमकां डेप्युटी कलेक्टरा कडेन वचूं मेळटा. तेन्ना विचारचें पडटलें की बाबा कितें तांकां लॉ अँड ऑर्डर बिगडपाची कितें पॉसिबिलिटी आसल्यो जेणे करून हेंचेर आयज नोटीस सर्व केल्ली आसा. सो इतलेंच सांगता की आयज जर ट्रक ओनर हेंचेर कंप्लेन दिता जाल्यार फाल्यां हे तेंचेर कंप्लेन दितले. हे प्रकरण अशेंच वाडत वतलें. कित्याक आयज थंय ट्रकाचेर ताडपत्री आसता काय ना हो पळोवपाचो अधिकार गांवच्या लोकांकूय आसा. तांकां धुल्लो जाता काय ना हें पळोवचें पडटलें. कित्याक आतां आमचेच लोक म्हणून हें केन्ना आमी उलयनासलेले. पूण अशा रितीन जर कंप्लेन फायल केल्यो गेल्यो जाल्यार हेजें उत्तरूय त्याच पद्दतीन दिलें वयतलें. इतलेंच हांव सांगता. म्हणजे ही फॉल्स कंप्लेन आसा अशें म्हणटा. हय तांकां प्रूव करनी न्ही कितें तेंच्यांनी कितें केलां तें प्रूव करनी. एज ऑफ नाव आमकां तरी दिसता टॉक्स चालू आसा. जाता तितले कॉपरेट करता. ट्रक चलोवंक जाय हांगातलो बिजनस चलोवंक जाय म्हणून आयज पर्यंत परत स्टॉप करूं नासलेले. खंयच्योच एक्टिविटी स्टॉप करूं ना. जरी तर टेनंटेड प्रॉपर्टी थंय ते पळय डंप केले वता तरी शेतकार सगळे ओगी आसा. कित्याक जावं आमचेच लोक ते. पूण आमचेच लोक जर अशे कंप्लेन दिवपाक लागले जाल्यार मागीर हेजें उत्तरूय आमकां तेच पर्यंत दिवचें पडटलें. आयज आमची कंप्लेन आसा म्हणून आमी चलपाक पुलीस स्टेशनान येयले. म्हाका तरी इतलो विश्वास आसा जें आमी कितें नांव आमचें तें हेजेर येयलां त्या हेज्या संदर्भान हांव म्हणूंक सोदतां की 1 तारखेक आमची वार्षिक पुजा आसता तळेश्वर तीर आनी 4 तारखेक तेंच्यांनी परत मेन्शन केला 4 तारखेक हो म्हणटा तो कसलोच खसरूच मुवमेंट कितें ना. कित्याक तर मुवमेंट जाल्लो तो फक्त 2 तारखेक जाल्लो. नायट तेज्या उपरांत कितें आसा तें बंद आसा. आमी म्हणटा तुमी आमकां खंयचे जर आहा ते पुरावे हाडून दाखया. आमी ते पुरावे पळोवन आमी कितें आहा पळय तें माफी मागूंक सुद्दां शकता. कित्याक की आमकां फक्त पुरावे दाखोवपाक जाय की बाबा आमी खरेंच तुमकां खंय गाडी चोल्याचा आनी कितें आसा पळय आमकां दाखोवचें. हो आरोप आमचो हो आरोप लायला तो खोटो असो म्हाका तरी दिसता. कित्याक हांव तरी सारको प्रामाणिकान ज्या 2 तारखेक जी नायटीक जे हें केल्लें आसा त्या हितून स्पश्ट उलयल्लो आसा की खंयच्याच गव्हर्मेंट बॉडी जी आसा ताका कोणीच कितें म्हणचें न्हू अशें सुद्दां हांवें म्हटलेलें आसा. आनी म्हाज्या फुड्यान आमचो मामलेदारूय आसा. आमी हांकां आतां इतकें दिसतालें हेंच्या बरेपणान हांकां चालू करूंक दिल्लें. हांव शेतकार म्हाका दोनूय कडेन शेत आहा माटवाडा जंक्शन आनी सारमनत जेटी. आतां जर अशें जर हे आमचे आरोप करूंक लागले जाल्यार आमी ताका हो फुडल्या शुक्रारा थंय गेट पडटली आनी आमची ओन प्रॉपर्टी आहा तेंच्यांनी चलता पळय
आता हेंचे पट चलता म्हणून आमी वगैरे आता 10 महिने जाले आमी आता कळ सोसून रावल्या. सरकाराकूय कळपाक जाय आसलें बाबा हेजे खंय तरी सोल्युशन येवंक जाय. जो पर्यंत तेंचो धंदो चालू उरता तो पर्यंत कांयच आमचे कडेन सोल्युशन येवचें. जो पर्यंत बंद जातलो तेन्नाच थंय सोल्युशन येतलें. आनी हांव तांकां सांगता परत तुमी आमचें कांय करूं नाका. आमी कोणाकूच वायट शब्द दिवंक ना आनी ह्यान फुडें पासून आमी तेंच्या रिक्वेस्टाचेर आसा सगळे गव्हर्मेंट बॉडीचेर. पिळगांव दिवचल बरोच तेंप जालो खण मालाचे येरादारी वयल्यान ट्रकवाले आनी शेतकार असो संघर्ष चालू आसा. शेतकार, ट्रकवाले, पुलीस, मामलेदार, डेप्युटी कलेक्टराच्या कोर्टात पावले. आमदार मदीं पडले, कांयच जालें ना. शेवटाक हायकोर्टाची बडी पडली आनी कांय प्रमाणात शेतकारांनी नमते घेतिल्ल्यान ट्रक कोर्टान घालून दिल्ल्या वेळा भितर धांवपाक लागले. आता मदींच कोणे तरी पुजेचे निमित काडून कुरापत काडल्या. बॉल परत डेप्युटी कलेक्टराच्या गोलीत गेला. पळोवया गांवचो फुडार कितें जाता तो. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार आनी सानिका नागवेकार. शारां आनी गांवगिरो वाठार घणघणावन आनी तणतणावन सोडपाची सध्या नेटान तयारी चल्ल्या. तरणाट्यांक शिगम्याची सुलूस लागल्या. केपेकारांक शिगमो मनोवपाक जाय. केपें शिगमोत्सव समितीन शिगमो मनोवपा खातीर केपेंचो आमदार एल्टन डिकोस्टान सरकारा कडल्यान परवानगी मेळोवन दिवची अशें मागलां. आयज जो शिगमो उत्सव जाता जाल्यार कित्याक आमच्या आमदाराक घेवन फुडें सरून आमी हो सगळो म्हणजे जो प्रोग्राम आसा तो तेज्या अंडर कित्याक घेवन करपाक शकना. आनी लोकांची मागणी आहा आनी आमदारान अशें न्ही की आपूण एकटोच जी काँग्रेस पार्टी अशी म्हणून फुडें वचो ना. ती पार्टी न्हू, सगळ्यांक घेवन फुडें वचपाचें अशें तेजे बीन विचार आहा. आनी आमकां लोकांक जाय कितें म्हणून सगळ्यांक घेवन एकठांय घेवन हो शिगमो करपाक. सो तेकाय बीन हितून कॉन्फिडन्सान घेवन फुडें सरपाक आमचें हें मागणें सरकारा कडेन. सरकारान चिंतचें म्हणल्यार तेकाय बीन कित्याक ना, तो रेप्रेजेंटेटीव आसून तेका कित्याक ना. सो तेकाय हो भाग दिवन तेकाय हेजे रायट दिवपाक आमचें मागणी. पयलीं कित्याक अशें भायलो कित्याक करपाक जाय काय म्हणून ते म्हणपाक लागले कितें पयलीं जेन्ना 2 फावटी फाटले 2 वर्सां केल्ली तेन्ना म्हणपाक लागलो कोड ऑफ कंडक्ट घातलो. तेका लागून म्हणपाक लागलो आतां म्हणपाक लागले तेणी डायरेक्ट तेणी पयलींच हाडून दवरलेलें आसलेलें डिस्कशन करचें पयलींच तेणी मेंबर विचून काडलेलें. आमदाराक जो आतां प्रेझेंट एम.एल.ए. आसा एल्टन डिकोस्टा ताका शिगमो करपाक तेंच्यांनी गव्हर्मेंटान मान्यताय दिवची. कित्याक जर हो आमदार आसा हो लोकांनी मॅन्डेट दिवन इलेक्ट जावन येयल्लो आसा आनी हे पयलींसान इलेक्ट जावन तो जो पळय आमदार येता तोच शिगमो हांगा उत्सव करता. हे पयलींसान चालू जाला. पयलीं प्रकाश वेळीप शिगमो करी, मागीर ताजे फाटल्यान प्रकाश वेळीप पडटरी बाबू कवळेकर उर्फ चंद्रकांत कवळेकर हो शिगमो करपाक लागलो. तेच फाटल्यान आतां चंद्रकांत कवळेकर केलें ऑटोमॅटिकली एल्टनाक हो मॅन्डेट मेळपाक जाय, हें उत्सव करपाक मेळपाक जाय आशिल्लो. पूण आतां 2 वर्सां जालीं. 1 वर्स कोड ऑफ कंडक्ट लागलेल्या कारणान मेळना. 1 वर्सा ऑपोजीट बाबून तेंच्यांनी केला. ह्या वर्सा आमची डिमांड आसा सगळे केपेकार वतीन की आमकां आमचे एल्टनाक आमच्या आमदाराक जी पळय कमिटी धाडला त्या कमिटीच्या तर्फे हो शिगमोत्सव उत्सव करपाक साजरो करपाक मेळचो अशें आमचें डिमांड आसा. कमिटी आमी धाडिल्ली तातूंत कमिटीक रिजेक्ट केल्या आनी कितें आमकां कॉरस्पॉन्डन्स कांय जावं ना. सो आमकां तें कॉरस्पॉन्डन्स जावं ना म्हणून आमी आतां बायट घेता. केन्ना धाडलेली 31 जानेवारी कमिटी धाडिल्ली. सो आतां कितें मागता तुमी? आमी इतलें सगळ्यांक मागता सद्याक इलेक्शन कांय लागूना, कित्याक कोड ऑफ कंडक्ट कांय लागूना, कित्याक म्युनिसिपालिटी काय कितें गव्हर्मेंट कर्मचारी तांकां तांणी थ्रू करपाक. सो आमदार आमगेलो आतां निवडून आयिल्ले कारणान ताका एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळपाक जाय. आतां ही जी कमिटी आसा ती सगळी केपेकारां घेवन केल्ली आसा. अशी न्ही की एक खंयचो एकूच समाजाचो ना खंयचो एकूच हाजो पार्टीचो लोक तांकां ती आपलो आसा. हातूंत ऑल ओवर केपें लोकांक घेवन केल्ली आसा कमिटी. तुमी जाल्यार ती मागीर पळोवंक शकता. सो आमी कितें म्हणटात एक ताका ऑपॉर्च्युनिटी दिवची ताजी लिडरशीप अंडर हे कमिटी ताका तो शिगमो करपाक मेळचो. लास्ट 3 वर्सां जालीं जाल्यार हो आमदाराक ते खंय शिगम्याक इनवॉल्व करनात. म्हण आमची सगळ्यांची मागणी आसा की आमदार हे शिगम्याक कित्याक ना. तो एक आमगे रिप्रेजेंटेटीव वेल्यान गोंयचो ताका एक बरो मान आसा. म्हणजे तांणी कितें तरी गव्हर्मेंटान विचार करून ताका मुखार हाडून ताजे मार्फत हो शिगमो जावपाचो असो आमची मागणी आसा. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकार. आता घेवया एक ल्हानसो विसव. विसव आपल्यान येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. मुळे पारोड्या चाळवलेची पोन्नी मुखेल पायपलायन फुटून शेतां बागायतींनी घसघशाच्या उदकान भोव नाशाडी केली.
संबंधित सरकारी खात्याच्या घाळपणाक लागूनच हे जाल्ल्यान सरकारान ताबडतोब हाची दखल घेत बागायतदार आनी शेतकारांक लुकसाण भरपाय दिवची अशी मागणी फुडें आयल्या. सरकाराची करणी आनी पारोड्या नासाडेचे पाणी अशी अवतिकाय जाल्या. साळावलेच्यान वास्को वचपी उदका पायपलायन काल मुळ्या फुटली. उदकाचो फवारो आनी उदक व्हांवपाचो वेग इतलो नेटा नासलो की वाठारांतल्या बागायतींतले रोंपे, वांयगी, मिरसांगो, हळद व्हांवून गेलीच. पुरुमेता खातीर सुकत दवरिल्ले खोबरेय व्हांवून गेले. सरकाराच्या उदका विभागाच्या घाळपणाचे दर्शन परत एक फावट लोकांक घडले. आयकात शेतकारांचे उतफर्के आनी घडिल्ले वास्तव. गव्हर्मेंटान जे आज लॉस जालां आमकां तेंचे वांगी आशिल्ले, चिटकी मिटकी आसले, तांबडी भाजी आनी मिरसांग रोयल्ले ते सगळे तेंचे पिड्यार जाल्या. प्रेशर जो इतलो हाय आसलो आनी इतलो हाय आसलो की तेंचे सगळे काबार जाले. सो गव्हर्मेंटान तांकां गव्हर्मेंटान तांकां शेतकारांक तेंचे लॉस जाला. लॉस जे आसा ते समजून तांकां कितें दिवचें अशें आमची मागणी आसा. सो तांकां कितें तरी कॉम्पेन्सेशन दिवन तेंची जी नुकसान भरपाई आसा ती करची म्हूण आमी मागतात. आनी त्याच बरोबर हांगा खोबरें गेले कडेन आसा, लोकांक सुकोंक घातले. खोबरी गेले, हळद आशिल्ली सगळे गेले. सो लोकांक खूब लॉस जाला. आनी हे तेजेर पोट भरता न्हू शेतकार. लोक आतां तेंची ती भाजी तेंचे आतां पोट भरपाचें आनी ती भाजी बी सगळी गेल्ले कारणान तेंचो जो दिसपट्टो जें कितें आशिल्लें तेंकां कितें मेळटालें तें टोटल लॉस जाल्लें आसा. सो हांव रिक्वेस्ट करता गव्हर्मेंटा कडेन येवन इन्स्पेक्शन करचें आनी तेंची जी नुकसान भरपाई आसा ती तांकां दिवची पडटा. ते सगळे तिडके आनी वांगी आनी भेंडे आनी मिरसांगो सगळे पेड्यार जाले. सगळे पिड्यार. हय. तुमकां कळ्ळें ना हांगा? आमकां कळो ना. चापकोन हे जाले ते फुटले ते. आनी मागीर उदक येवन मागीर उदक येवन मागीर येवपा सुद्दां मेळना जालें. उदक येतरे हें सगळें व्हांवून गेलें तुमगेलें. गेले कितें कितें रोयलें तुवें हितूंक? सगळे रोयलो कोकण दुदी आनी वांगी आनी तिडकी मिरकी सगळे रोयलो. आनी सगळें गेलें. सगळें गेलें पिड्यार जालें सगळें. हय. आतां तेणी कितें कॉम्पेन्सेशन दिवचें म्हूण मागता तूं? तें दिवचें म्हणून मागता. कोणाचे रोंपे व्हांवून गेले, वर्सभराचे उत्पन्न गायब जाले जाल्यार प्रेमा बोरकारान पुरुमेत करून सुकत दवरिल्ली हळद आनी खोबऱ्यांचोय सत्यानाश जालो. मागे इतले वजेभर हळद हांवें बारीक करून उकडून बिकडून सामकी आयज भरपाची. कोणा खबर आयज जालें म्हणून. आनी खोबरें सगळें गेलें व्हांवून. गेला. मागीर तुका काय कळ्ळें हांगा उदक पायप? चेडवाय गेल्ले आनी ती सून मारल्यार आपल्याच्यान येवपा जायना इतले वयर उदक येता आसतना. हय. आनी हांगा सुकोंक घातले तुगे सगळे? गेले. हय. हळद आनी कितें गेलें तुगेली? खोबरें. पूण हेचेर कितें मागता तूं तेणी दिवची म्हणून? हय आतां कितली थोडी हळद वजेभर हळद आनी आतां वर्सभर हांव भाजी. ही सगळी गेली. हय सगळी गेला एक नाच कांयच. सो हांव मागता की जे पळय ऑथॉरिटीज आसा तेंचे कडेन मागता की तांकां कितें तरी नुकसाण भरपाई तरी दिवची. कित्याक लोक हे गरीब लोक ते बाबडे हेजेरूच आपल्या वर्साचेर कितें रोवन करून आपले कितें तरी पोट भरताले चलयताले. सो तांची सद्या नुकसाण जाल्लें आसा. ते तुमी पळयलां आसतलें सगळे कडेन तूं कोणी हळद रोयल्ली आशिल्ली तिगे हळदी गेल्या. हांगा वांयगी भाजी सगळी म्हणल्यार ह्या उदकाचो प्रेशर जो इतलो आशिल्लो त्या प्रेशराचेर सगळी हे धुवन गेल्ले आसा, पुसून गेल्ले आसा. सो हांव मागता की तांकां कितें तरी गव्हर्मेंटान तेंची जी नुकसाण जाल्लें आसा तें पळोवन करून तांकां नुकसाण भरपाई दिवची. आणि आता ऐकात उपसरपंच आणि PWDच्या एक ट्रेस करपाक लागून हांवें पयलीं दोनूय लायन बंद केल्यो आनी दोनूय बंद करतकीर म्हाका लायट म्हणटा वाल दिसपाक लागलो. वालान म्हाका कळ्ळें की ती आमची ओल्ड लायन आसा म्हणून. तेन्ना रोखडेच हांवें न्यू लायन हेंची रोखडी चालू केली आनी ओल्ड लायन कंप्लीट बंद उडयली. आतां डिवॉटरिंग चालू आसा. तें आनीक वरभर लागतलें. हो इन्सिडंट जवळ जवळ 12-12:30 इतल्यान जाल्लो. आनी एक वरभरान तें उदक सगळें सुकतलें. हें उदक अफेक्ट कोणा जाला? तुमचो हें उदक आतां सगळ्या मारगांव सालसेट एरिया आनी मारगांव लोकांक उदक कमी मेळटलें. एक लायन ऑलरेडी चालू आसा आमची. फॉर्टनायट मागीर एक चालू आसा, न्यू आसा ती चालू आसा. पूण तें उदक सगळ्या तितलें मेळपाना. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत आनी मुजैफ शेख. पणजे सध्या सुरू आशिल्ल्या स्मार्ट सिटीच्या कामाक लागून ह्या वर्सा जावपी शिगमोत्सव फ्लोट परेडाचो मार्ग बदलला. 22 मार्चाक जावपी हो परेड आतां सदच्या मार्गा बदला पोन्न्या सचिवालया कडल्यान कांपाल मेरेन वतलो. पळयात पुराय बातमी.
गोंयांत धोलार बडी पडल्या. शिगम्याचे वारे बरेच नेटान घोळपाक लागला. गांवगिऱ्या वाठारांनी तर शिगम्याची रसरशीत उमेद पळोवपाक मेळटा. हीच संस्कृती शारांनी हाडची ह्या हेतान पणजे शिगमोत्सव समितीक अंदूच 37 वर्सां जाली शिगमो घडोवन हाडटा. 14 मार्चाक आझाद मैदानार वर्सावळी प्रमाण गुलाल खेळटले. 19वेर ऑर्केस्ट्रा जातलो. 20वेर मराठी नाटक जातले. 21वेर संगीत संध्या जातली. 22वेर शिगम्याची मिरवणूक आणि 23वेर लावणी नृत्याची कार्यावळ जातली अशी माहिती समितीच्या जाळवणदारांनी पत्रकार परिषदेंतल्यान दिली. We'd like to extend our greetings for Holi also. The invitation is for the 14th of March at Azad Maidan. The parade will happen on Saturday, the 22nd of March. The route will be along DB Road because all the smart city work that is happening. We believe that that would be the best thing. So there were 5 days of programs also in Azad Maidan, same as last year was beautifully hosted. 14 मार्चाक जी होळी आसा रंगपंचमी त्या दीस आझाद मैदानान गुलालोत्सव जातलो. हांव सगळ्या पणजेकारांकूच न्हय सगळ्या गोंयकारांक सांगता मोठी हजेरी लावची. सगळ्यांनी येवन एकतेन थंय रंग लावचो एकामेकाक आणि आमचो वर्स पद्दती प्रमाणे थंय आमचे समितीचे कार्यकर्ते आसतले. आसा म्हणटा ती आमचे प्रायज मनी. सरकार आमकां जवळ जवळ 10,50,000 प्रायज मनी दिता. ताज्या भायर आमकां प्रायवेट एंटरप्रायजूय हेल्प करता. अशें करून 10,57,000 आमचो टोटल प्रायज मनी आसता. हाज्या भायर अंदू टुरिजम डिपार्टमेंटान आमकां गोंय सरकारान जवळ 25 लाख ग्रांट अप्रूव केला. हांव आभारी आसा माननीय मुख्यमंत्र्याचे तशेंच टुरिजम मिनिस्टराचे आनी आमचे लोकल MLA बाबूश मोन्सेरात तिगाय जाण दोतोर सावंत बाब रोहन खंवटे आनी बाबूश मोन्सेरात हांच्या सहकार्याक लागून आतां आमचो जो 20 लाख ग्रांट आशिल्लो तो अंदू 25 लाख केला. हातून आमकां खूब मदत जातली. खर्च खूब आसता. आमकां बाकीचे प्रायवेट सॅक्टरूय आमकां हेल्प करता आनी जें कितें आमचें वाचून दवरलां हें तुमी हें पळयता ऑफिस हें सगळें तें इतल्या वर्साची मेहनत आमचे जे कार्यकर्त्यांनी केल्ली आसा ताका लागून आज तुमी प्रेस कॉन्फरन्स आमी अभिमानान सांगता आमच्या ऑफिसान घेता म्हणून. रिक्वेस्ट आसा जे फ्लोट घेवन येता आनी रोमटा मेळ बी जे घेवन येता तांकां की तांच्यांनी ह्या वर्सा तरी लायन अप टायमार जावचे टायमार भायर सरचे तशेंच कोणाक त्रास न दिता. लास्ट टायमाक आमकां थोडे हांव नकळो कशें कित्या खातीर जालें तें पण लास्ट टायमाक आमकां थोडे त्रास जाले. रातचे 12-1-2 जायसर आमी उरले थंय जिरगून 3 जायसर आमी सामके उरले थंय. ते अशें जावंक दिवं नाका कित्याक ल्हान ल्हान भुरगे घेवन लोक येता तांकां पळोवपाक जाय आनी आमी तो टायमार भायर काडिना. लोकांक दिसता आमी समिती कांय करिना. आमी समिती थंय कांयच करूं शकना कित्याक आमी इवन पुलिशेचो बरो हेल्प आशिल्लो तेंच्यांनी खूब मेहनत घेतली पण ते कोणूच आयकलें ना आनी ते येतना अशे तरेन येता की आमच्या कोणाचेच आयकना. इवन पुलिशेचे आयकना आमचें आयकना की तांच्यांनी जाता तितले बेगीन येवन लायन अप जावचें आनी टायमार भायर सरचें. लायट इफेक्ट म्हणटा तो फक्त हाका फ्लोटांक जाय पडटा पण रोमटा मेळ जे आसा तांच्यांनी फुडें येवंक शकता ते पण तेय आडोवन दवरता तेय फुडें येवंक सोदिना. म्हणून म्हाजो रिक्वेस्ट तांकां आसा तुमचे कडसून पावयता की तांच्यांनी ह्या वर्सा तरी आनी फुडेंय बी की टायमार येवन टायमार स्टार्ट करून की आमी 9:30-10 पासून सोंपोवंक सोंपता आनी तो 9:30-10 पासून सोंपला लोकांकूय दिसता की पणजेकारान तांच्यांनी बरो मेहनत घेतली आनी बरें जालें म्हणून. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीज, समृता खणगांवकर आणि वैष्णवी साळगांवकर. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. सांस्कृतीक दायज सांबाळून दवरपी काणकोण वाठार बरोच फामाद. ह्या वाठारांत शिगम्याचे आगळे वेगळे प्रकार पळोवपाक मेळटात. लोकांनी दायज अजून मेरेन सांबाळूनय दवरला. पळयात देविदास गांवकरान दाखयिल्लो काणकोणचो शिगमो. आयज आमी कलेचें संवर्धन करपा खातीर किंवा कलेचें संरक्षण करपा खातीर कोट्यांनी रुपया खर्च करता पूण खऱ्या अर्थान ही जर कला खंयच पयशे खर्च करनासतना खंय संरक्षीतपणां आशिल्ली किंवा सुरक्षीतपणान खंय आशिल्ली जाल्यार ती गांवांक आशिल्ली. आनी खऱ्या अर्थान ही जी गांवची कला आसा ती कला शिकिल्ल्या मनशांनी न्हय तर जे लोक शिकुना अशा मनशांनी सांबाळून दवरिल्ली आसा. ह्या कलेचें अस्तित्व किंवा ह्या कलेचें खरें दर्शन घडटलो जाल्यार आमकां गांवांनी वयचें पडटा
आयज गोंयच्या दक्षिण गोंयांतल्या वेगवेगळ्या गांवांनी पारंपारीक शिगम्याचो उत्सव सुरू जाला आणि हो उत्सव गेले 2 दीस जाले सुरू जाल्लो आसा आणि फाल्यां मेरेन ह्या उत्सवाची सामकीच नेटान जी कारवाई जी आसा किंवा कारवाहक म्हणटा ती प्रक्रिया चालूच उरतली आणि ती निमण्या 3 दिसां नंतर थांबतली आणि ही जी प्रक्रिया सुरू करता आसतना गांवांतले सगळे लोक एका दिसा आपल्या कुळदेवाच्या मुखार येता आणि थंयसर देवाचो आशिर्वाद घेवन मेळ नांवाचो एक गट तयार करता आणि हो गट आपल्या शेजारी पाजारी आशिल्ल्या वेगवेगळ्या गांवांनी वयता आणि जेन्ना जेन्ना ते वेगवेगळ्या गांवांनी वयता त्या गांवांत आशिल्ल्या मांडाचेर आपल्या वेगवेगळ्या पद्दतीच्या कलाचें थंयसर दर्शन लोकांक घडयता. खास करून तोणयाचे वेगवेगळे प्रकार, तालगडी, थेंगे अशा वेगवेगळ्या स्वरुपाचे खेळ थंयसर ते खेळटा आणि हे जेन्ना खेळटा तेद्या वेळाचेर गांवांतले लोक तांकां मान सन्मानाच्या रुपान म्हणटा तशें नाल्ल, फोव किंवा तांदूळ अशा वेगवेगळ्या पद्दतीची द्रव्यां दिता आणि जेन्ना मेळ अशा वेगवेगळ्या गांवांनी वयता त्याच बरोबर वेगवेगळ्या गांवांतले मेळ आपल्या खंयच्या तरी वेगवेगळ्या गांवांनी येता म्हणजे येवप आणि वचप अशी देवाण घेवाणाची प्रक्रिया चालू आशिल्ल्यान वेगवेगळ्या गांवां कडेचे संबंदी तितलेच बऱ्या रितीन टिकता. खऱ्या अर्थान हो जो पारंपारीक शिगमोत्सव आसा तो शिगमोत्सव जितो उरपाक जाय किंवा तो जर बऱ्या रितीन टिकपाक जाय जाल्यार ताचे खातीर नवी पिढी ही तातूंत सामील जावपाक जाय. नव्या पिढीन हो शिगमो किंवा शिगम्योत्सवाचे वेगवेगळे कलेचे आविष्कार शिकपाक जाय. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकर, समृता खणगांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर. राज्यांत उश्णतायेचे ल्हार चालूच उरतले. खर उश्णतायेक लागून भलायकेची खासा जतनाय घेवपाचो सल्लो आयएमडीन दिला. बुधवारा उष्ण आणि दमट परिस्थिती आसतली. नितळ मळब आणि सुके हवामान तिगून उरतले. सकाळी आणि सांजे धुके पडटले जाल्यार दनपारच्या खर उष्णतायेक लागून भलायकेची खासा जतनाय घेवपाचो सल्लो हवामान विभागान दिला. बुधवारच्या चडावत आनी उणे तापमान 36 ते 24 डिग्री सेल्सियसा मजगती उरतले. बोट धनियांक खासा शिटकावणी आयएमडीन दिवंक ना. राज्यात उष्णतायेचे ल्हार, भलायकेची खासा जतनाय घेवपाचो सल्लो. उष्ण आणि दमट परिस्थिती, नितळ मळब आणि सुके हवामान, दनपारा खर उष्णताय. आयच्या चडावत आणि उणे तापमान 36 ते 24 डिग्री सेल्सियस. बोट धनियांक खासा शिटकावणी ना. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोगाचो.